सेम जस्ट वन कमेंट सेम टायम अगेन जे तुम्ही सांगताले ते खूप झालेलं तुमकां दिसता. अरे हांवें गोंयकारांक सांगलां म्हज्या पुलीस डिपार्टमेंटाचेर विश्वास दवर. विरोधक त्या सुलेमानाचेर विश्वास दवरताले म्हणून ताजो फोटो घेवन ते धांवताले तेन्ना तो सोयरो आसलेलो म्हाका खबर ना. आतांय तांकां पार्टेन जर घेवपाचो बीन आसत जाल्यार तो केन्ना सुट्टा तो पळया. तेजेर केसीस फायल म्हाज्या सरकारान केल्ल्यो जेंच्यांनी फोटो घेवन भोंवताले तेंच्यांनी करूंक नासल्यो. जो फ्रॉड फाटल्या गेली 15-20 वर्सां देशात सगळे कडेन करता गोंयांत न्हू. पयले फावटी ताका धरपाचें काम म्हज्या पुलीस डिपार्टमेंटान गोंयांत केल्लें. तेजेर दिल्लीक केसीस आसा, पुण्यान केसीस आसा, कर्नाटकान आसा, केरळान आसा. ओके ताका परत एकदां म्हणजे पयर तो आतां जातलें क्लियर जातलें. मागीर जो व्हिडिओ तुमी आयकला आसतलो हांवें आतां येतना पळयतालो. ती कोण फाटल्यान आसा, कोणाच्या फाटल्यान आसा आनी कोण कोण भितर आहा तें सगळें येतलें. ताजेर ऑलरेडी कर्नाटकान रेड केला तेजे फ्लॅट बीट खंय आसले थंयसर. ताका केरळान वचून धरलो. ताका धरलेलो 3 दीस पयलीं. ओके बाकीच्यो सगळ्यो फॉर्मेलिटीज करून ताका गोंयांत हाडटा आयज. ओके आनी हाडल्या उपरांत क्लियर जातलें. म्हाका कांयच सांगपाचें ना. इतकेंच आसा की गोंयकारांनी मरे पुलिसेचेर आनी म्हज्या सरकाराचेर म्हाजेर विश्वास दवरचो. जे ते सुलेमानाचो फोटो घेवन म्हाका दिसता ते तेज्या सोयऱ्याला म्हाका खबर ना. ओके विश्वास दवरचो न्ही. म्हाका म्हज्या पुलीस डिपार्टमेंटाचेर एकदम विश्वास आसा आनी कॉन्फिडंटली आसा. हांवें संस्थाच सांगलां की ताका परत धरतले म्हणजे धरतले थोड्याच दिसा भितर धरतले तर ताका परत धरलो. गव्हर्मेंटाची इमेज टार्निश करपाक थोडे जाण सोदता दिसता तुका. व्हिडिओ व्हायरल जाला पळय एक्शन जातली तो म्हणटा फोटिंग पण पयली क्लेम केल्लो इन्क्वायरी जातली बरें कितें ती. ओके कितें तें